देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयचे पयले वसाप जर तर आमी पळयल्यार पळया सुरेशभर म्हणटा हांव आतां नवो सर्ग आनी नवो संवसार रचता आदलो काळाचो कोणाच उगडास काडचो ना तो कोणाच्याच मनांत येवचो ना हांव रोसोंक वेता ताचे खातीर संतोश बरी जाया आनी सदांकाल उल्हास करा कित्याक हांव जेरुजलेम एक संतोश जावच्याक रचता आनी ताचो लोक एक आनंद जावच्याक हांव जेरुजलेमा विशीं संतोशतलों आनी म्हजे परजे विशीं आनंद भोगतलों थंय रडण्याचो आनी विलापाचो आवाज आनी आयकूंक मेळचो ना थंय थोडेच दीस जियेतले भुरगे आनी केदींच आसचे ना आनी आपले प्रायेचे प्रत्येक पावासर वांसानातलो म्हातारो आसचो ना 100 वर्सांचे प्रायेर मरतल्या मनशाक तरणाटो म्हणटलीं आनी 100 वर्सां जायसर कोण जियेना जाल्यार ताचे शिराप पडला म्हणून समजतलीं तीं घरां बांदतलीं आनी तांतू रावतलीं दाका म्हळ्यार रोयतलीं आनी ताची फळां खातलीं मोगाच्या भाव भयणीनो हे देवाचें वाग्दान आयचे पयले वसाप आमकां सांगता जेजू क्रिस्त मुखांतर ते परिपूर्ण जाला मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू क्रिस्त थंय बाबार्थ दोन जियेतल्यांक अरियेतल्याक तो खंयच्या काती जातीचो जावं दी खंयचे जात जावं दी खंयची कात जावं दी केवळ रोमन कॅथोलिक मात्र न्ही खंयच्योय जाता हर एकल्याक ते देवाचें वाग्दान फावो करतलो ताच्या पातकांचो उडास तो काडचो ना म्हणटा सरेशपोर असल्या बरवशान नीज जावन आमी जिवन आसावंगी हे मस्त गरजेचे पूण आमचो बरवसो जेजू थंय ह्या संवसारान सेटल जावचे असलेल्या पासोदगी पूण मोगाच्या भाव भयणीनो जर तर असल्या बरवशान ह्या संवसारान सेटल जावच्या विशयांतच आमी चिंताव जाल्यार देवाचे उतार आमकां सांगता तो एक निर्भागी संवसारांत आमी सेटल जावच्या विशयान जर तर आमी कन करनासाव जाल्यार तो एक निर्भागी भागी न्हय तो निर्भागी म्हणून आयचे उतार आनी आमकां देवाच्या उतरांत ती मेळटा जर तर म्हजो भावार्थ सासणीक बाळतेल्या जिणेकी नासाक व्हरोन मेच्या त्या जिणेक म्हजो भावार्थ खंयच्याक जर तर म्हजो भावार्थ सासणीक बाळतेल्या जिणेक आसलेलो जाल्यार हांव सर्गींच्या विशयांत कंत करता त्या विशयान चड हांव नियाळ करता कित्याक म्हळ्यार देवान म्हाका धर्माक क्रिस्ता थंय सासणीक जिवीक फावो केला म्हाका क्रिस्ता थंय ताच्या सांगाता सिंहासनार बसचो अवकाश म्हाका कर्ण दिला जेजू क्रिस्ता मुखांतर हांव देवाचो पूत जाला असल्या बरोवशान नीज जावन हांव जिवन आसांगी आज आमी आमकांच विचारचें मोगाच्या भाव भयणी आमचे मन आनी आमचे काळीज सर्गींच्या विशयार केंद्रीकृत जाता असल्या बरोवशान जियेतल्यांक ताका भंय ना जायते ताका भंय ना ताका मरणाचें भंय ना म्हाका जर तर मरणाचें भंय आसा जाल्यार असल्या बरोवशान हांव जियेना म्हूण जालें मोगाच्या भाव भयणीनो आमचो भावार्थ मस्त गरजेचो जावन आसा जेजू क्रिस्ताचेर दवरलो बरवसो ह्या भावार्थ आमकां सासणीक जिणेक आपूण व्हरता पूण आमी खंयच्या खातीर बरवसो दवरला ह्या संवसारान सेटल जावच्या खातीर ह्या देवाच्या वाग्दानार आमी बरवसोन आमचें जिवीत आमी मुखार व्हरून आसा आज आमी आमकांच विचारया जर तर असल्या बरवशान आमी जियेना जाल्यार सोम्या कडेन भोगसने मागया जाय जाल्लो आदार आमी मागया खंडीत देव ताच्या पवित्रत्म्या मुखांत ताची वाग्दान आमचे थंय जारी जावच्याक आमकां आदार दितलो आमी कितें करया आमी नीज जावन तानेवन आशेवन रावया आशेल्ल्यांक तानेल्ल्यांक तो झरीचें उदक दिता आनी तें झरीचें उदक कोण पियेता तो केदींच थानेना म्हळ्यार तो झर जावन आसा पवित्रत्म मोगाच्या भाव भयणीनो आमेन